casa. As tuka dita koti darga. Boiru paru namchi golit casa. As tuka dita koti darga. Amin sola tu Deus soto bedar. Biyun pun monganay daw yaweran. Bahay kol kazam chitoya. Dium tu kaik mogan sono moskar. Bahay kol kazam chitoya. Dium tu kaik mogan sono moskar. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय सोर्वेस्पोराच्या उपदेशांक पालो दिवया. देवाचो आशिर्वाद घेवया. देव आमचो मोग कोत्ता आनी ताका जाय आमी सदांच खुशाल आसलेली. ह्याच खातीर उपदेशा वरवीं देव आमकां बरी वाट दाखयता, सगल्या वायटांतली निवारता आनी सासनीक जिविताक पावयता. ह्या मिसांत भाग घेतना आमचे पातक वळखून घेवंक आनी देवाच्या उपदेशा पोरमोणे जियोंक देवाचो आदार आमकां मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, देवाचे उपदेश आमकां जोण एकल्याक देवा लागीं हाडटात. देवाच्या मोगान वाडूंक आमकां आदार करतात आनी समाजान पेल्या सवे भावपणान जिवंक आमकां आदार करतात. घडये जायते पावटी हे देवाचे उपदेश आमच्या जिवितान पाळूंक, वेव्हारांत घालूंक घडये आमी जायते पावटी चुकल्या. ह्या आनी दुसऱ्या केल्ल्या पातकांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योती सदांचांक वाल मरे सगल्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia kaklud ko, Somia kaklud ko, Krista kaklud ko, Krista kaklud ko. Somia kaklud ko, Somia kaklud ko. प्रार्थुया. आज पवित्र सभा भाग्यवंत लुसी आंकवारीन आनी रोग साक्षीन हाचे समरण करता. लुसी म्हणजे उजवाड. आमी जोण एकलो आदवेंताच्या काळांत आमी आसा आनी हो काळ आमकां दुसऱ्या सवे उजवाडाची पावलां मारूंक आमकां उलो करता. आज तिचे विनवणेन आमी जोण एकलो दुसऱ्यांच्या जिवितान उजवाड हाडूंक आनी एक पवित्र जिवीत जिवंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन
आमकां जण एकल्याक आदार मागुया. आमची खासगी मागणी ह्या वेळार भावार्थान देवा मुखार उबारुया. आयज घोडे जायती जाणां आपलो वाडदीस सुमरमतात, तांचोय उगडास करून मागुया. माडेल हांगासरलीं भावा भयणां रोमार कशीं आयल्यान तांचेय पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. देवा ससनाच्या उजवाडा आपल्या विस्वाशी आंकवारी जिवितान आनी रोग साक्षिणीच्या दिरादीक मोरनान भाग्यवंत लुसी प्रकाशभरीत दिवटी जावंक पावली. सर्व बरेपण, प्रमाणीकपण आनी सोत आमचे जिणेंत सांबाळून आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक आनी एक दीस भाग्यवंत लुसी सांगाती तुजे मोहिमेच्या सासनीक उजवाडान आमी तुका भोगूंक पावूंक. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. इजायस प्रवादाचे पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर तुजो सोडवंडार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुका फायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें तांकूंक जाय ते वाटेंतल्यान हांव तुका चलयता. म्हजे उपदेशांक तुवें चीट दिलें जाल्यार एके नोदी भशेन तुजी कुशलकाय जावंक पावती आनी दर्यांच्या लारा भाशेन तुजें प्रमाणीकपण. रेनवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटी आनी तिच्या कोणया इतली तुजी संसद. तुजें नांव म्हजें सोरशिल्लें केन्नाच नोंपयत जातें ना. ताचो नास केन्नाच जातो ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन आसा, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. आमी सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना, तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो नियाळीत आसा. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तुजे पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. व्हांवत्या वाळ्याचे देगेक लायल्या रुखाक काला प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच भावून पडनात ताची पानां. असले रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोणयो सुफल. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तुजे पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय, वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्परा राखता, पूण नोश्ट्यांची वाट निसंतनाक पावयताय. आमचो जबाब, सर्वेस्पर तुजो पाटलाव करता ताका जिवीत. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
सोमी येता ताका मिळूंक भायर सरात. तोच तो शांतीचो कुंवर. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसून तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपोजी कोडे उलोवन जेजून म्हणले, हे सोस्तीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सोर करची? मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारूंक? आमी तुमकां गायलें आनी तुमी नाचली नात. आमी विलापलीं आनी तुमी रोडली नात. अशें म्हणटल्या भुरग्यां पळी ही सोंसोत. तर जुवांव जेवण तशेंच पिवण कांय नासतना आयलो आनी लोक म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी लोक म्हणटात हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस. दोन वसूलदारांचो आनी वायटोव्यांचो इश्ट. तर देवाची जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या फळा उदेशी रुजू जावं येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, संवसारी मोळार नेम आनी कायदे आनी धर्मीक मोळार जेजूची आज्ञा आनी देवाचे उपदेश हाचे सोर भोंवतणी आमची जण एकल्याची वाड जाता. आनी आमी जण एकलो ह्या संवसारांत आमची पावलां मारता आसतना संवसाराचे कायदे आनी देवाचे उपदेश आनी आज्ञा हाचो आस्पाव आमच्या जिवितान घेवन आमचे जिविताचे पयण आमी फुडें व्हरता, जिविताचे पयण चालू दवरता. संवसाराचे नेम कायदे आनी धर्मीक उपदेश ह्यो सगळ्यो वस्तू आमचें जिवीत कुशाल करतात, आमचें जिवीत सोंपें करतात, आमचें जिवीत सरळटायेन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां आदार करतात. कांय उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता. आमी घोडे रस्त्यांतल्यान प्रवेश करता. मोटरसायकल वो गाडी आमी चलयतना आमकां जण एकल्याक नेम कायदे लागू जातात. अमकेच सायडीन वचूंक जाय, अमकेच सायडीन लेफ्ट ओ रायट मारूंक जाय. तुमी आतां हांगा मिसाक आयल्यांत. मिसाक येतना जायती शिस्त आसा. खंयच्या वद्दान भितर सरचें, खंयच्या वद्दान भायर सरचें हे नेम कायदे ह्यावूय जाग्यार आसात. खेळा मैदानार नदर मारीत जाल्यार खेळा मैदानारूय एक खेळाचो नेम कायदे आसा. आनी ह्याच परबीं ह्या नेम कायद्या वरवीं आमकां मैदानार खेळचें पडटा, आमची ताकद दाखोवची पडटा. आनी ह्या वरवीं असले नेम कायदे आशिल्ल्यान आमचें सगळ्यांचें जिवीत कुशाल जाता, आमचें सगळ्यांचें जिवीत सोंपें जाता, आमचें सगळ्यांचें जिवीत सरळटायेन फुडें वता. आत्मीक जिवितान ओ धर्मीक मोळार आमी तर नदर मारीत जाल्यार आदल्या कोरारांत आमकां देवाचे उपदेश मेवतात. आनी नव्या कोरारांत नदर मारीत जाल्यार जेजूची मोगाची आज्ञा फावो जाता. हे उपदेश आनी जेजूची आज्ञा आमकां जण एकल्याक देवाच्या मोगान वाडूंक, देवाक अदीक लागीं आसूंक आनी पेल्या सोवे मोगान जिवंक आमकां जण एकल्याक उलो करता
आनी उस्कायता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी तर नदर मारीत जाल्यार ह्याच देवाच्या उपदेशाची खबर केल्ली आमच्या कानार सादवल्या. आनी हे उपदेश कोणाक काय खेरीत भाशेन इसायास प्रवादी इस्रायल पोरजेक उगडास करून म्हणटा, देवान तुमकां हे उपदेश फावो केल्यात. आनी कित्याक फावो केल्यात काय? कित्याक तुमचें जिवीत ह्या देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आकारून हाडूंक जाय. तुमचें जिवीत ह्या देवाच्या उपदेशा प्रमाणे मांडून हाडूंक जाय. पूण आमी आदल्या करारांत नदर मारीत जाल्यार ही इस्रायल पोरजां जी देवाची मोगाची पोरजां आसली, देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक, देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आपलें जिवीत आकारून हाडूंक विसरता, फाटी उरता, देवाचेर गुणगुणटा, देवाच्या मोगा सोरशिल्ली पयस वेता. जरी तर हे उपदेश बऱ्या मनान घेतलेले जाल्यार घोडे आपल्या जिवितान जशें आयचे पयले वाचप सांगता ते भाशेन आपल्या जिवितान कुशालकाय अनुभवूंक पावतली आसली. आनी तांची कुशालकाय एके नोदी वाची सदांच ती कुशालकाय उरतली आसली, सदांच सर्वदा आसतली कुशालकाय ती भोगूंक पावतली आसली. तर प्रिदेच्या बाबा भयणानो, आयचो विशय आमकां जण एकल्याक देवाच्या उपदेशांचेर बोर घालूंक आमकां उलो करता आसतना आमच्या जिवितान आमी कितें घेवया काय? हे देवाचे उपदेश आमी कशे तरेन आमच्या जिवितान पाळूंक आनी ह्या वरवीं ताच्या उपदेशा प्रमाणे आमचें जिवीत कशे तरेन आकारून हाडूंक जाता काय? पयली वस्त आमकां जण एकल्याक गरजेची ती म्हणल्यार हे देवाचे उपदेश पाळूंक आमच्या जिवितान ल्हानविकाय आसूंक खूब गरजेची आनी फायद्याची. कित्याक जेन्ना आमच्या जिवितान ल्हानविकाय आसता तेन्ना हे देवाचे उपदेश स्विकारूंक, ते वेव्हारांत घालूंक आमकां जण एकल्याक सोंपें जाता. आदां विवेक आमी तांचेर नदर मारुया. देवान तांकां सांगलें, आडवारलोल्या लुकाचें फळ खाय नाकात, पूण सोरोप येता तांकां नाडटा आनी तांकां म्हणटा, तुमी तें खायलें जाल्यार तुमी देवा भाशेन जातले, बरें आनी वायट कितें तें तुमकां समजूंक कळटलें. पदवेन भरतात. देवा भाशेन तांकां जाय आसता ल्हानविकायेचो दर्जो सोडून दितात. इस्रायल पोरजेचेर पर्यान नदर मारीत जाल्यार ल्हानवीक आसली जाल्यार घोडे बासायल्ल्या देशांत ती वेग्यान पावतली आसली. देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आपलें जिवीत मांडून हाडलोलें जाल्यार बासायल्ल्या देशांत पावूंक ताका सोंपेपण फावो जातलें आसलें. पूण ही ल्हानविकायेन जिवंक ती विसरतात आनी ही देवाची कुशालकाय आपल्या जिवितान आपणावंक वेव्हारांत घालून ती फाटी उरतात. तर इश्टानो, हे देवाचे उपदेश आमच्या जिवितान पाळून हाडटले जाल्यार पयली वस्त आमकां जण एकल्याक गरजेची ती म्हणल्यार आमच्या जिवितान ल्हानविकाय. दुसरे सुवातेर आमी सरकारी नेम कायदे आनी धर्मीक उपदेश दोनूय बराबर आमी उखलून दवरूंक गरजेचे आनी फायद्याचे. इश्टानो, आमी संवसारांत आमचें पयण करता घोडे जायते पावटी सरकाराच्या नेम कायदे आमी चड उखलून दवरता आनी देवाचे उपदेशांक घोडे आमी जायते पावटी थोडो मान आमी फावो करता. हांव म्हणिना सरकाराचे नेम कायदे पाळपाचे न्हय म्हूण, तेवूय पाळूंक जाय, पूण त्याच बराबर देवाचे उपदेशूय आमच्या जिवितान पाळून वेव्हारांत घालूंक गरजेचे. सरकार घोडे एक एक नेम कायदो काडटा आनी आमी ते फॉलो करता. कित्याक जरी तर फॉलो करिना जाल्यार घोडे आमचेर वायट प्रभाव जावंक पडटा. पूण देवाचें कितें काय? देवाचे उपदेश आमकां आमच्या जिवितान उणेपण भोगून हाडिना काय? देवाचे उपदेश पाळिनात जाल्यार आमकां वायट जावचें ना काय? इश्टानो, हाकाच लागून दोनूय नेम कायदे आनी उपदेश एकूच मापान घेवन दोगांयकूय एकेच तरेन वागूंक आमकां जण एकल्याक आयचो सेवाधर्म उलो करता आनी उस्कायता. तर दुसरी वस्त आमकां जण एकल्याक गरजेची ती म्हणल्यार जशी आमी सरकाराच्या नेम कायद्यांक मान रेस्पेद दिता तेच भाशेन देवाच्या उपदेशांकूय जेजूचे आज्ञाकूय एकेच तरेन मापूंक तांचोय आमी बरे तरेन उपयोग करूंक गरजेचें. आनी तिसरी आनी निमाणी वस्त आमकां जण एकल्याक गरजेची ती म्हणल्यार खेरीत भाशेन जेन्ना आमी देवाचे उपदेश पाळटा आमच्या जिवितान वेव्हारांत घालता आमी जण एकलो स्वादीक फळां
आमी चाकूंक पावता, स्वादीक फळां चाकूंक पावता, कित्याक देवाच्या उपदेशाची, जेजूच्या आज्ञाची फळां स्वादीक. आनी जेन्ना आमी आमचें जिवीत ताच्या आज्ञा प्रमाणे, आमी ताचें जिवीत उपदेशा प्रमाणे आमी मांडून हाडटा, तेन्ना आमी जोण एकलो ही स्वादीक फळां आमच्या जिवितान उत्पन्न करूंक आमी पावता, ताच्या मोगान आमी वाडूंक पावता, ताचे सोर भोंवतणी जिवंक आमकां भाग फावो जाता. तर प्रदेशा भावा भयणानो, आयज आमी ह्या ताच्या उपदेशांचेर नियाळ करता आसतना आमी जोण एकलो दर दिसा दर घडये देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आनी जेजूच्या आज्ञा प्रमाणे आमचें जिवीत नेटोवंक आमकां जोण एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटेन त्याच देवाचो आदार आनी बळ मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार काय आमची मागणी बावर्तान देवा मुखार आमी उबारुया. आमकां एकूच देव आसा आनी ताचे भायर दुसरो देव ना. सगळ्या आमच्या काळजान, आत्म्यान आनी बळान हे देवाची आमी भोगती आनी मोग करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. देव पवित्र आनी ताका सगळी वाखाणणी फावो. देवाची पवित्रताय सांबाळूंक, ताचें नांव बेमानान घेना जावंक, पूण मान दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयतार देवाच्या मानाक भेटोवचो दीस. हो दीस मिसा आनी मागण्या वरवीं आमी पवित्र सांबाळूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. देवान आमकां बरी आवय बापूय आनी वडील फावो केल्यात. आमी सदांच तांकां मनान लेखूंक आनी तांच्या उतरा प्रमाणे चलूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. स्वर्गीचे बापा, ह्या वेळार भावार्थान आमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारल्यान. दर दिसा दर घडये तुज्या उपदेशा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी तें नेटोवंक तुजो आमकां आदार फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Orpon mocia dziwacie.
Christi, kutung nos orta, orpun mocha jivache, hino sormidiraika. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. लुसी, तुज्या भोगतिनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगल्या वळवळ्यांचेर जोईत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वचन करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लुसी, तुज्या रोग साक्षिणी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे ओसोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ सोपुर्नायक पडजोळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतांत सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo sorvespor tu, povit, sorgani sosan, poda tuja vojbova, usorgi, tuka zoj zoj, sorvesporace navi, jeta taka zoj, usorgi, tuka zoj zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुडले. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसोडें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Sonia Gesù ami ondokata, ani ekancicle pieta, pitle fauti tu vojvovaneso, ami tuce moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आनी सिम्याव आमच्या गोणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची किरीत भाशेन आमची आवय बापूय बाबा भयणां मरून गेल्यान तांची काकूत कर. तांकां चेश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे पडजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुचे बागयोन धर्म दोता आनी स्वर्गकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन आमी उच्चारूंक वेताना आमी जोण एकल्यान देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आमचें जिवीत नेटोवंक आनी आकारून हाडूंक ह्या वेळार ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां जोण एकल्याक आदार आनी बळ मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनेच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसून एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. होच तो जेजू हीच ती देवाची शेळी. ह्या संवसारान ह्याच देवाच्या उपदेशांक पाळो दिवन आनी जोण एकल्या मनशाचें जिवीत ह्या उपदेशा प्रमाणे नेटोवंक होच जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी मनशां मदीं जियेलो. ह्या शेळीचे जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आएं.
तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तूं रावलो तशीच आमी तुज्यान रावचे तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो मोगाळ बाबा भयणानो जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता थोड्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपूया आनी ओगेपणान जेजूक आमी दिनवासुया सगलीं उबी रावया प्रार्थुया प्रितीच्या बाबा आमचे उत्सुक्त सोयंबाच्या लुसी आमचे भयणीन कोस्टां दोगदा मदें दाखयल्लें तिरपण पळोवन आमी अजाप जाल्यो हें तुजेंच देणें म्हूण ओळखून तिच्या उगडासाक दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी गोठाय मेळटा हे गोठायेन आमच्याय कोस्टां मदें आमच्या भयणी वरी तीर रावन सासणाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी मातशें बसुया आज मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री जॉलिसन फेर्नांडीस ताका तशेंच सोह बलिदानांत वांटो घेतलेल्या सगल्या यादनिकांक आनी बरोचभर शहरां माडेलच्या आमच्या फिरगोसकारांक आमचे खिरीत दिनवास तेच बरोबर गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन कुमसारांचें पेंडोल तुमचे दावे वाटेन आसा कुमसारांचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत तशेंच तुमचे उजवे वाटेन कावन्सिलींग सेंटर आसा कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत आज मद्रास मैलापूरचो आर्चबिस्प भोवमानेस जॉर्ज एंटनी सामी 12:15 इंग्लीश भाशेन जातल्या मिसाचेर मुखेल येजमानपण चलयतलो फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें डिसेंबराचे 15वेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें तशेंच त्या दिसा वेस्ट आफ्रिकाचे 2 बिस्प 6:15 इंग्लीश मिसाचेर येजमानपण चलयतले ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या
मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान थावन तुमी तें घेवं येता 20 रुपयांक. निमाणे आशिर्वादाक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसून सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आमचें जिवीत आकारूंक आनी निटोवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शावियाराक मागणे आमी सांगातान म्हणुया. बागेवन फ्रांसीस शावियारा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान हे वेळार आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुझे विनोदीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सभे बापाक वाखाणटा. आमेन. Jesus,